प्रेशर मात्र तुमच्या तर्फे घाला जाता तितले बेगीन मातशें जावं बरें कारवाय कितें आसा तें आमी कारवाय आमकां पुलिसांचेर पूर्ण उतराव पयलीं जाल्लें आनी आतांय जातालें अशें आमकां जस्टीस तुमकां मेळटा. थँक्यू. आयज आमी सगळे हांगा जमा जाल्ले आमचे पेडणे चर्चीचे सगळे लोक. सो आमी एक साहेबाक एक लेटर केला की जे पळय एका मनशान कितें तरी एक वक्तव्य केल्लें जे एक स्टेटमेंट पास केल्लो पळय गोंयच्या साहेबाचेर, सो तेजेर आजून कारवाई कांय जाल्ली ना. सो जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी ती कारवाई करची आनी आमकां कितें आसा पळय तो तेंच्यांनी रिजल्ट दाखोवपाचो. कित्याक जे अशे विनाशकाली विपरीत बुद्धी लोक असतात पळय ते तसलेच मनीस हे फूट घालपाचे ते स्टेटमेंट पास करतात. तसल्यो गोश्टी पयलीं ब्रिटीश काळार जाताल्यो की डिवायड अँड रूल करपाचे. सो आतां खंय तरी ते तसले मनीस उत्पन्न जाल्यात काय जे डिवायड करून रूल करपाक सोदतात काय. आनी बाकीच्यो ज्यो इल्लिगल गोश्टी गोंयांत घडटात, जो आतां भुटानीचो एक व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, जो लँड कन्वर्जन जाल्लें आसा, सो ते लिपोवंक सोदतात काय. लोकांचें मन आसा पळय ते डायवर्ट करूंक सोदतात, आपली कितें कामां आसा ती करून काडपाक काय. हे सरकारचे षडयंत्र अशें म्हणपाचें आहा. आतां जावं शकता, आमी काय ठामपणे सांगूंक शकना कित्याक वारंवार ह्यो गोश्टी घडून येयल्ल्यो आसात. हे काय फर्स्ट टायम न्हू, ही थर्ड टायम आतां. फर्स्ट टायम आमी जशें आमचेर वक्तव्य केल्लें आमी उगी रावल्ले, सोडून घाल म्हटलेलें, कित्याक आमी तसले मनीस न्हू. सो आमची कम्युनिटी सदांच पिसफूल कम्युनिटी म्हणून अशें आमी मानता. सो आमकां आमच्या वडिलांनी एक सांगलेलें आसा की केन्ना तुमी प्रत्युत्तर दिवपाचें न्हू कोणायकू. सो खंय तरी आतां खंय तरी तिसरी पावट. सो खंय तरी आतां एक वेळ येयल्लो की बाबा उबें रावपाचें आनी आपल्या हक्का खातीर झगडपाचें. कित्याक वारंवार सामान्य मनीस जो आसा गोंयचो आमचो तो बारीक ना बारीक गोश्टीक लागून रस्त्यार देंवचेच पडटा. कितेंय जालें जाल्यार रस्त्यारूच देंवचें पडटा, कित्याक आमकां काय केन्नाच रिजल्ट असो मेळ्ळो ना. सो खंय तरी आमी आयज पासून रस्त्यार येयल्ले आसा की बाबा आमकां एक खंय तरी एक आमच्या पुलिसाचेर खंय तरी आमकां एक विश्वास आसा. जी आमची गोंयची ज्युडिशरी आसा पळय तेजेर आमकां खंय तरी विश्वास आसा की आमकां खंय तरी एक आमकां रिजल्ट मेळटलो म्हणून. हो डिले जायत आसा बट स्टील आमी तेजेर एक भरोसो दवरलेलो आसा की बाबा आमकां मेळटलो म्हणून. सो आतां पळोवया आतां कशें कितें पळय तें. आमकां आमच्या सरकाराचेर एक विश्वास आसा की जे फादर बॉलमॅक्सा टायमार जाल्लें तें आतां अशेंच जातलें म्हणून. सगळे आमकां तें दुखता. इवन आमचे हिंदू भाव आहात तांकां पासून हेचेर खूब वायट दिसलें, कित्याक सेंट फ्रांसीस झेवियर जो जावन आसा आमचो गोंयचो सायब, आयज गोंयांत इतली वर्सां जालीं आख्ख्या इंडियेक खंय खंय कितें कितें जायत आसा, पूण गोंयांत आमचें इतलें सेफ आसा. आनी लोक सगळो म्हणटा गोंयचो सायब आसा तर आमकां कांय कोणाचेर कांयच वायट जावचें ना. तर ह्या अशा मनशाचेर ह्या मनशान एलिगेशन केलें की तेजी DNA करपाची. DNA करपाक तो आयज 400 मायल्स वर्सां आयज आमच्या गोंयांत आसा हो सेंट. आनी आयज गोंयांत आमचें इतलें बरें जालां फकत पाड घातला त्या मिनिस्टरांनी आनी CMान. आयज तेंच्यांनी जमणी आमच्यो गोंयच्यो सगळ्यो विकून उडयल्यात. आनी हेकाच लागून हे तेजे स्कॅम पळय आहा ते लिपोवपाक तांच्यांनी हे स्कॅम तेचेर DNA कर म्हणून हे उतरां कसली उतरां तेंच्यांनी वापरल्या हांव नको. आख्खो आतां संवसार ही न्यूज पळयता. राहुल गांधीन पासून येवन स्टेटमेंट दिलो की दीस इज व्हेरी रॉंग. हे अशें करपाचें. आतां इवन तेणें काल तेणें व्हिडिओचेर दाखयता तो बोटां दाखयता CMा आमचो दोड आनी ताणावडे हांच्यांनी बी ताका फुडें घातलो. तुका कितें खांगीक पासून पिवंक दिल्यार पियातले तेणें सांगलें ना. पूण ह्यो वस्तू अश्यो करून आमच्या गोंयांत जी संस्कार आसा ती संस्कार बिगडोवपाची. म्हाका एक व्हिडिओन पळयला DNA हेची करपाक पयली जाय आसली, कित्याक हो खंयच्या बापाय आवयचो जाला खरोच उत्पन्न हो ना. तुमी पळयला आसतलो व्हिडिओ तो, पूण आमी तेचेर वचना. पूण असली जी सांताचेर तुमी घेवन आमच्या गोंयची जी संस्कार आसा, बरेपण आसा, क्रिस्तांव मुसलमान हिंदू आमी सगळे एकठांय जियेता, तर आमचे हे गोंयचे जी संस्कार आहा ती इबडपाक तुमी तुमच्या स्वार्थाक लागून हे असले जर वक्तव्य तुमी करूंक लागल्यात आनी आमच्या गोंयांत जर तुमी सोंपोवंक उठल्यात जाल्यार आमी ते कशेंच तुमकां करूंक दिवचे ना.
आयज गोंयान इतली सोवासकाय आहा की तुमी हेचे वचून ह्या ज्या उतरांनी तुमी पिकडटा. आयज तुमकां सेशन कोर्टान तुका ती बेल पास करूंक ना, बेल तुजी भायर मारल्या. आतां तूं वयतलो फुडें वयतलो, आयज ताका हें करूंक जाय. सीएम ताका सावळी दिता, जशी कोंबी आपल्या पोटापान दवरता तशें तो ताका दवरता आनी ताका सपोर्ट दिता. हें सारकें न्हू सीएमाचें. सीएमाक जाय खुर्ची आपली घट जाल्ली, ताका वयसून ऑर्डर येता त्या प्रमाणे तो वागता. हां ओके. आतां आनी हांव चड उलयना. हे आमचे जे एप्लिकेशन आसा तें हांव तुमच्या हातीन दिता. हेचेर तुमी कडक एक्शन घेवन आमकां हेची रिटर्न कॉपी दिया प्लीज. आमी पेडणेकार आयज येयल्यात लेटर घेवन पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेन करपाक. हो मनीस सुभाष वेलिंगकर म्हणटा, ताणें तेजे पयलीं असो स्टेटमेंट पास केल्लो गोंयच्या साहेबाक, ताका गोंयचो साहेब न्हू म्हणपाचो म्हणून. आमी तेन्ना तितलें सिरियसली घेवंक ना, ओगी रावले, शांतीकायेन आमची कम्युनिटी सांबाळली. पूण आतां हे वेलिंगकारान परतून स्टेटमेंट दिलो हे भाशेन की गोंयचो साहेबाची DNA टेस्ट करपाक. हें आमकां काळजाक मनाक दुखलां. सो हेका लागून आमी मागता सरकारा कडेन, तशेंच आमी लेटर दिलां पुलीस स्टेशनाक, ताका बेगीचे बेगीन अरेस्ट करचो आनी आमकां न्याय दिवचो म्हणून. कित्याक अरेस्ट केल्या उपरांत ताची चूक ताका कळोवंक, हें दुसऱ्याकूय गमपाक, ही आमची ताका लागून लेटर दिलां. त्यो बरें करूं. पुलीस स्टेशनार ताणें मानून घेतलां पुलीस साहेबान की आपूण हे मॅटर फुडें गेल्लो. जाल्यार एक कारण आसा. ह्या मनशान, हांव सतमाजालो हो मनीस बुद्धवंत म्हणून, तो एक स्कॉलान प्रोफेसर आहलो, शिकयतालो, जाणकार असो हांव सतमाजालो. पूण तेणें दाखोवन दिलें तो भूर म्हणून तकली, बोंडो तकली. तो दुसऱ्याचें कितेंय उलयता अशें तेणें उलोवचें न्हू. आतां आयज तो उलयलो तेणें DNA टेस्ट करपाचो म्हणून. तशें म्हज्यानूय म्हणूंक जाता, तेचो DNA टेस्ट कर, तेचो बापायचो कर, अशें म्हणूंक जाता. पूण तें आमी म्हणचें ना, आमी शांतीकायेची मनशां. पूण तेणें उलयलां हें सारकें उलोवंक ना. हें आख्ख्या गोंयांत तेणें उजो पेटयला. तेणें येवन सांगपाचें. आतां तेजे बेलआवटाक गेल्लो तो, तेची बेल रिजेक्ट जाल्या. आतां पुलीस जाणान तेची रिजेक्ट जाला, कोण बेलआवट गेला, विदावट एप्लिकेशन तेज्यान कोर्टान वचोंक जायना. म्हणजे ही आतां हेय बी जाणात, एडवोकेट बी जाणा आसता खंय गेला जाल्यार ताका बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करचो आनी ताका भितर घालपाचो आनी ताका तडीपार करपाचो हिंगासर 6 म्हयन्यांक तर बॅन करपाचो. कित्याक बॅन करपाचो? आतां आमची कोड उक्ती जातली, थिंगा प्रॉब्लम अशें हाडटले, क्रिएट करतले. हे कच्चे न्हू. आमचे 70 इयर्स जाली आमी गोंयान शांतीकायेन गोंयान रावताली. ह्या 10 वर्सांन गोंयची शांती इबाड केल्या ह्या लोकांनी. अशे जायते लोक तेचे फाटल्यान आसात, कोण आसतले, पूण तशें कच्चे न्हू. तांकां सेंट फ्रांसिसान बरी बुद्धी दिवची, बरें मागचें आनी तेंचे कितें तकलेन आसा तें काडून भायर उडोवचें आनी शांतीकायेन गोंय आसलें आमचें पयलें तशें सांबाळचें आमच्या गोंयकारांनी. हेचेर उलयलां 2 उतरां. तुमकां सगल्यांक देव बरें. भितरी सरकार